आनी तुमकां खबर आसा ते एबीसी केबल म्हणजे बंच केबल आमी काडटा म्हणून, आनी जे बंच केबल मॅक्झिमम खंयचे यादूच आशिल्ले, वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सीत आशिल्ले, पर्यें कॉन्स्टिट्युएन्सीत आशिल्ले, part of Velim constituency, maximum in Savarde constituency, Sanguem constituency, हे सगळें काम करपाक आमी चालू केलें आनी जवळ जवळ 50% of the work is already completed. 50% ज्यो बंच केबल उरल्या, we lost almost about 150 crore. ताची इन्क्वायरी चल्ल्या ती गोश्ट वेगळी, पूण 150 कोटीचो हो प्रोजेक्ट जेन्ना फेल जालो तेन्ना आमी मुख्यमंत्र्यान आनी हांवें डिसिजन घेतलें की ह्याची गरज आसा, एस टी लायन अंडरग्रावंड करपाची गरज आसा आनी त्या त्या भागांत आमी एस टी लायन कार्यान्वीत केली, घाली न्हय, कार्यान्वीत केली. वाळपय सारक्या हातूंत जवळ जवळ 45 किलोमिटर लायन कार्यान्वीत केली. आमच्या पर्यें कॉन्स्टिट्युएन्सीत केली, सीएमाच्या साखळी कॉन्स्टिट्युएन्सीत आमी केली, पार्ट ऑफ सांगें कॉन्स्टिट्युएन्सीत केली, पार्ट ऑफ सावर्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीत केली आनी आतां वेलीमूय आमचें काम चालू आसा. हे पावस जातकीर वेलींतल्यान जातलें. आनी जें काम ही जी बंच केबलाचें काम आसा तें सादारण डिसेंबर पर्यंत आमची सगळीं टेंडरां वतलीं, सगळीं टेंडरां वतलीं आनी तीं कंप्लीट जातलीं.